भाग्यवन कुर्साचे कृवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेश जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकण तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर। प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोपार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी महत्वच वाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन। सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचेर असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो अंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंच पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक तो येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता। स्नानीक जुवांव प्राजिताचे स्नान दितलो। जेजू हें स्नान घेवन मनशा कुळाचे सोडवणे खातीर 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता। त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना देंवसार ताका नाडीत आसलो। आम्हा पातक्यांनी कर्या प्राजिताचे वाटेन सर्गाक वेचाक
जेजू कथावेन देवाची शेळी आमच्या पातका पासत प्राजीत करता आनी देवसराच्या नाडींचेर जैत व्हरूंकू आमकां शिकयता. पंत्यापराच्या नेकेत्रा बरी परजळचे बोव भाग्यवंत अंकुआर मरये, तुजो पूत जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्रत्म ताचेर पारव्या रुपी देवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगासो पूत म्हूण परगटलें. मरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलोवंक जेजू तें जिवो भावार्थ तीर बरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुक्त जालो म्हणटस मोरी माय स्वयं प्रेरणान ही खबर जेजूक तिळसिता. जेजून तिका, स्त्रिये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळूय येवंक ना म्हूण जाप दिली. तरी मोरी साकरांक जेजून सांगले करूंक सांगता. मोरयाच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिका आसलो भावार्थ व्यक्त जाता.
तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनान बदलिता आनी लग्नाच्या कारबाऱ्यांक उंची वायन दिता। हे आजाप देखिल्ले जेजूचे शिश्य जेजूचेर भावार्थ ठेवतात। सूर्योस आपले नेसाण कशे आशिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विचारी नासतनाच तुवें येदे व्हडले आजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली। तर तुजी सासा यात्रेकार मागतेल्यांची आमचे मागणे आयक आनी आमकां जेजूचे कृपेन भर। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगारोन पाय। तिसरो मिस्तेर जेजू सर्गींचे राज परगडता आनी पातकी जिणे बदलूंक उलो दिता। सरेस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मोरयेतावन जल्मच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें। सुमार 30 वर्सांचे प्रायर जेजून मनशांक पातकांचे बॉक्साने दिवन देवाचे राज परगटलें आनी पातकांच्या बॉक्सान्या पासत आपल्याच रगत वारवन देवाच्या मोगाचें एक नवें आनी सस्नीक करार स्थापन केलें।
अशें जेजू थंय आमकां मेळटा सोडवण आमच्या पातकाचें बोगसाणें. संद्र आपल्या पांयां तळा आसलेले भोव भाग्यवंत अंकुर मरये, तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातली जाल्यार आमी जल्मोन फायदो नातलो. कित्याक सैमाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्याक आमी मरून आसता. जेजूचे कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माचे भाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्गान दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायान ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसा मुखार आनी पोरण्या सोल्ल्यांतल्या येले आनी मैजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तूर इतले जळजळीत धवे जाले की संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकाराक ते तशें करूंक असाध्य. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हणलें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजून आपल्या रुपांतरा मारिफात शिसांनी आपल्या कुर्साच्या मरणाचो मिस्तेर अनुभव करतना
भावार्थान तांणी दंडाळनाशे तांकां पयलेच तयार केले. 12 नखेत्रांच्या परसाळान मुकुट आयिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिकची गरज आसली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवे कश्ट मरण स्वीकार करीशे आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशे कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार पाय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र एवकरिस्त घडता. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी मनशा पुताचे मांस केल्ले आनी ताचे रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव वचचो ना. आपूण मरोंक वेचे आदले राती पास्कांच्या जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रक्तांत बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी दिलें आनी आमचें आत्मीक खाण आनी पिवण जावन आपणाकच आमकां दिलो. आनी येवकारिस्तांत आमचे संगी सदांकाळ रावोंक ताणें कुशी वेली. निजाय की जेजू जालो इमॅन्युअल, देव आमच्या संगता. मोरये, आमच्या येवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये, केद्या वर्त्या मोगान
तुवें जेजूक तुजे कुशींत सांबाळलोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय. केद्या वर्त्या बावर्ताच्या बापा अब्राहमान इजाकाक दैर दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक दैर दिलें. मोगाळी माये, आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना आनी ताका कुमगारांत सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकीं कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमांड्रान्ये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकवारी मरिये, भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर
सोम्या काकोळतामची कर सम्या काकोळतामची कर क्रिस्ता काकोळतामची कर क्रिस्ता काकोळतामची कर सोम्या काकोळतामची कर सम्या काकोळतामची कर क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयकमका क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकोळतामची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोळतामची कर देवा पवित्रज्ञा काकोळतामची कर संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकोळतामची कर भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर क्रिस्ताचे माये आम्हा पासून विनाती कर पवित्र सभेचे माये आम्हा पासून विनाती कर देव कुरपेचे माये आम्हा पासून विनाती कर पोव नितळी माये आम्हा पासून विनाती कर गतनातले माये आम्हा पासून विनाती कर आपुट माये आम्हा पासून विनाती कर मोगा पात्र माये आम्हा पासून विनाती कर विचित्र माये आम्हा पासून विनाती कर सुबोधनी माये आम्हा पासून विनाती कर रसनाराचे माये आम्हा पासून विनाती कर सोडवंदराचे माये आम्हा पासून विनाती कर पोष आणि अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर मनापात्र अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर परगटोंक फावो जाल्ले अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर पदवेदार अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर दयाळी अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर विश्वासी अंकुवारी आम्हा पासून विनाती कर नीतीच्या आरशा आम्हा पासून विनाती कर जन्माच्या सिंहासना आम्हा पासून विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासून विनाती कर आत्मिक फलंगना आम्हा पासून विनाती कर मान फावो जाल्ल्या फलंगना आम्हा पासून विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासून विनाती कर गुप्त गुलोबा आम्हा पासून विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासून विनाती कर दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासून विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासून विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासून विनाती कर सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासून विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासून विनाती कर पिडेस्तांचे बोलायके आम्हा पासून विनाती कर पातक्यांच्या आश्र्या आम्हा पासून विनाती कर दुखेस्तांचे बुसावणे आम्हा पासून विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासून विनाती कर पडव्यांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर अंकुवारींचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये आम्हा पासून विनाती कर सर्गीन घेतले रान्ये आम्हा पासून विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर समाधानाचे रान्ये आम्हा पासून विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळतामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण सोमेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया.
सामातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 13 वाक्य 10 तावन 17. शीस फुडें येवन जेजू लागीं विचारूंक लागले, तूं तांचे लागीं वपारींनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राज्याचे गूट समजूंक तुमकां फावो जाला, तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका बरो नमतसर दितले, जाचे लागीं कांय ना ताचे आशिल्ले सयत काडून व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं वपारींनी उलयतां, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना, आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचे थंय सिद्ध जाता इसाया प्रवादेचो प्रवाद. तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजोनचें ना, दोळे सोन पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना. कारण हे परजेचे काळीज दाड्डे जाला, तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडला धांपण. ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसते, तांच्या कानाक आयकते, तांच्या मतीक समजते, अशें म्हजे थंय ते फाटीं परताते, आनी हांव तांकां गूण करतो. पूण भागी दिश्ट आशिल्ले तुमचे दोळे, आयकोंक सकत आशिल्ले तुमचे कान. सतत हांव तुमकां सांगता, साबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकोंक आशिल्ले, पूण तांकां ते आयकोंक मेळ्ळें ना. देवाचें उतार हें. आज सोमी जेजू ताचे भोंवतणी असलेल्या शिसांक उद्देशून होगळसूंची उतरां आमी आयकतां. बागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकोंक सकत आसलेले तुमचे कान. ही उतरां आमकां विशेश दिसूंक पुरो, कित्याक खरेपणी जेजून कोणाक उद्देशून सांगलेली उतरां जावंक पुरो. शीस जेजू सांगता जियेल्ले, ताच्या जिविताचो वांटो जाल्ले, ताचे सांगता जेवुल्ले. जेजू प्रवाद्यां पैकी श्रेश्ठ म्हूण ते जाणा आसले. कशें एका फामाद मनशा सांगता तस्वीर काडटना संतोश जाता आनी तो अणभव परतून उगडासाक हाडटागी, तशेंच शिसांनी तांचे मदें आसच्या देवा पुताक पळयल्लो आनी अणभव जोडलोलो. ह्या खातीर जेजू प्रवाद्यांक उल्लेख करून म्हणटा, साबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आमी क्रिस्ताक पळोवंक ना, आपणूंक ना, पूण ताचें उतार आमच्या काळजांनी सदांच जिवें आसा, आनी आमी ताका सतमंतांव. येवकारिस्तांत ताका सेवतांव आनी अणभव करतांव. हेंच ताचें हजेरपण आमकां संतोशान भरता. आमच्या क्रिस्तांव समर्थे वयर गौरव आमकां आसाजे. बाळूक जेजूक नोवेन. मोगाळा जेजू, तूं ससनीक देवाचो सोबद मनीस जालोय आनी आमचे गतीन जियेलोय. संवसारांत आसतना मनशांचो इश्ट तूं जालोय. सर्व तरांच्या गरजांनी मनशांक तूं पावलोय. पिडाक गूण करून तांकां वैज म्हणलें नांव फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो तो मेस्त्री म्हूण नांवाडलोय. आतां तूं आमचो आनी देवा मदलो मध्यस्थ जावन बापाच्या उजव्याक आमचे पासत विनाती करून आमच्या गरजांनी पावताय. तर व्हडा पातयेन आमी तुजे सशीन येतांव. आमच्यो गरजो उसान सांगतांव. तुजी कुशी वय जाल्यार आमी मागिल्ले उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, आमा मनशा सांगता जियोवन, वावरून आनी मरोन आमचे कश्ट संकश्ट तुवेंच भोगल्याय आसता, आनी तुजो पवित्र हात बेसांव दिवंक उखल्लोलो आसता. तूं आमकां सर्व बेसांवांनी बरो आनी तुका पातयेन उलो मारलेल्या सकटांक दयेन आयक. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो
आनी आमच्या मदें जियेलो. बो उद्दार बाळोक जेजू, दिंब्यांनी सरपडोन आमी तुका अर्गां दितांव. तुवें आमचेर वतिल्ल्या बेसांवा खातीर तुजी काकूळटू सदांच वर्णितेल्याव. तुजो आमचो सोमी आनी धनी म्हूण पासारतेल्याव. तुजी बाळपणाची मजत सगळ्या मनशा कुळांतय वाडोवन दी आनी सर्व तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं बाळका जेजूक. प्रार्थुया. हे सम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. तुजो मोग आमकां दी. अशें सगळ्या काळजान, करनेन आनी उतरान आमी तुजो मोग कर. सदांच तुका महिमा दिशे कर. हे सम्या तुज्या नांवाचे भें आनी मोग आमकां सदांच दी. कित्याक तुज्या मोगाच्या बुन्यादीर आसलेल्यांक तूं सदांच सांबाळटाय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुज्या भगेवंत कुशे प्रमाणे म्हजेतय तूं कर. कित्याक तुजे दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्ले सर म्हज्या बऱ्याक स्पोर्ता म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बाळका, तुजो हात आमचे तावन काडिनाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुजे भगेवंत माये मरिये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागता. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयक. आमेन. पाप से बचा इराद्या पासत आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्सांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्ली सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयांतळां दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टान दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजी संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. तू आमची माय, तू आमकां जाय, तुजे सरशीन येतांव. विघ्ना अनवारान सुका दुकान, माय तुजो आदार मागतांव. विघ्ना अनवारान सुका दुकांत, माय तुजो आदार मागतांव. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. पापा धरलें तुका सांडलें, वेंग मारली दुस्मानाक, पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक
दिलो या मनशा कुळाक. पूण एकल्यास पुताक दुंचाक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी. उलो मारतांव माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी